तुमकां खबर आसा न्हू आतांच अधिवेशन चालू असलेले आनी आमच्या गोयचे चीफ मिनिस्टर यांच्यानी जॉब स्कॅमांक लागून जेन्ना क्वेश्चन विचारलो ऑपोजिशनाक जाल्यार तेंच्यांनी सांगले पूजा नायक इज ए मेन म्हणजे एक्यूज जे सगळे मास्टर मायंड तेणें सगळे तयारी केल्या आनी जॉब स्कॅमांक लागून खुबशे तेणें सगळ्या लोकांक कडसून पयशे बिशे घेतले तेजे बँक बॅलन्स दाखयता कारी दाखयता फ्लॅटां दाखयता सगळें हें दाखयता म्हणटकूच न्ही बरी गजाल कळ्ळें न्ही एखादें एक नुस्तें विकपी ताजो घोव आनी सादेशें जिवन जगपी सगळ्यान पयलीं एक प्रश्न आसा हेज्या पयलीं बी आमी तो प्रश्न केल्लो कितें म्हणून की पूजा नायक एका गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान जॉब आसा म्हणून कोणें सांगलें तेका स्वप्न पडटालें आमकां कळना मुगो लोकांक कळना हांगासर खंय जॉब आसा जाल्यार वचून मिनिस्टरांच्या दारांनी रावचें पडटा सर म्हाका खंय आहा जाल्यार पळय न्हू म्हाका खंय तरी घाल न्हू साहेब गव्हर्मेंटाचे जॉब आसा जाल्यार ना रे आतां ह्या दिसांनी जॉबूच ना रे येयना हे मिनिस्टराचे आन्सर आसता ह्या आमदाराचे आसता कांय ना रे येतले थोड्या दिसांनी जॉब येवपाचे आहा अशें सांगून तुमी लोकांक थाऱ्याता आनी तुमी सांगता की पूजा नायक हे मेन सूत्रधार म्हणून बरी गजाल भोट्यानो बरी गजाल कित्याक आनी सांगता बरें पूजा एक 17 कोटी लागीं गेले बाकीची आसा ती खंय गेली ती बी मेन सूत्रधार का पूजान तांकां सगळ्यांक कामांक लायले पूजान तांकां बाकीची ज्यो अप्सरा तुमी धरलेल्यो ते कोणे तांकां कोणे लायली पूजान तांकां सांगलें सेक्रेटरी आमच्या कडेन जॉब आहा इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान अमके कडेन गव्हर्मेंटाचे मागीर वॉटर डिपार्टमेंट आसा मागीर आनी कसली कसली खाती घे म्हणून खाती आहा एज्युकेशन डिपार्टमेंट आहा माती गोबर सगळें आहा असल्या गोबान पूजाक जर मेन कळटा जाय कोण तरी आमी आतां इतले दीस बोवाळ मारताली ती साखळेची मॅडम तिका सामकें दूध मसे मक्खी निकाल के फेकना अशें बी करता काय कितें म्हणजे ती आनी कांयच ना हो जॉब स्कॅम आहा पळय हो 17 कोटीचो न्हू कित्याक तुमी एकट्याक सांगले तुमी पूजा नायक एक तुमी सांगले की बरोबर आसा पूजा नायक हे मेन सूत्रधार बाकीच्यो अप्सरा तेज्या अंडर काम करताली ती कशी ते कशें कितें तेंच्यांनी प्रत्येकानी कितल्या कोटीचें काम केलां 400-500 कोटीचे हिशोब तो आं आनी मेन सूत्रधार खंय गेली साखळीची जी मॅडम आसा ती खंय गेली कोण कितें कांय दाखयना म्हणजे आपल्या आंगा वयले पांगरून काडून सहज लोकांच्या आंगार उडोवपाचें सरकारान दाखोवन दिलें पूजा कडेन आमी हेज्या पयलीं विचारलेलो आनी आतांय आमी विचारता की पूजा नायकाक कशें कळ्ळें की गव्हर्मेंटाच्या प्रत्येक डिपार्टमेंटान जॉब आहा म्हणून ते सेक्रेटरियान भोंवन आसलेले आमी एखादी दुसरी स्कूटर घेतली रोखडेच लोकांक टेन्शन येता हां तारान रोखडीच घेतली स्कूटर कालचे पोरू ही स्कूटर येतली हो न्हू तारान ही घेतली मरे तारा कडसून खंयसून पयशे येयले कोण आनी ही बायल पूजा नायक 4 फ्लॅट घेता 10 फ्लॅट घेता आनी दुसरे गजाल पयशे जाय तशे उजळटा जाय तशी बरी वरात भोंवता ही कित्याक म्हणून तेजो एकट्याय शेजाऱ्यान तेजो दुबाव येयलो ना ते अशें करता म्हणून ते सेक्रेटरियेटान कित्याक भोंवताले आतां कितें आसा न्ही ऑफिसरांक काडून अशें भायर मारले बरी गजाल भायर मारले ऑफिसरांनी कांय करूंक ना पण ऑफिसरांनी कोणाक जॉयन केल्ले कोण थंय भोंवताले कोण आसले मेन सूत्रधार ते सांगिना आन्सर करूंक जाय म्हणून करता बरें पूजा नायकाचें सांगलें बाकीच्या अप्सरांचें अजून कांय सांगिना आनी त्या अप्सरांनी सगळ्यांनी तोंडाक ताळे मारला आनी दवरला सगळ्यांनी तोंडाक ताळे मारला कित्याक खंय तरी साखळेचे मॅडमीचें धापूंक जाय तिच्या तोंडार कापड घालूंक जाय म्हणून हे सगळें पूजाक भायर काडून हें सगळें नाटक केलें 2019ची ही गजाल 2019ची गजाल 2019 ते 24 पर्यंत ही बायल वरात सगळ्या लोकांक लुटता आनी लोक कोणूच वचून कंप्लेन करिना बारीकशी गजाल जर फा जाता अमके कडेन अमकें चल्लां आनी तमके कडेन तमकें चल्लां म्हणून आं तारा कोणा कडेन फोनार उलयता तें तुमकां रोखडें कळटा आनी ही बायल येदी व्हडली स्कॅम करता तुमकां कळना आनी मेन सूत्रधार हिका कितें करपाचें लोकांचो पयसो जो खाल्ला तो हिका कितें करपाचें आमी
एका लोकांक आतां कितें आसा तेंच्यांनी जो पळय हे घेतला साखळेच्या मॅडमीन जो पयसो बी घेतला तो खंय तरी धापून दवरूंक जाय कोणाक कळोंक नाका आपूण आनी कितें ना हांव दुसऱ्या तांदळाची सामकी बरी दुसऱ्याच्या हेचेर दवरून खांद्यार दवरून बंदूक मारल्या पण अख्ख्या गोंयच्या लोकांक खबर आहा ही मॅडम कोण पळय ती मॅडम कोण पळय ती अख्ख्या लोकांक खबर आहा आनी पुजाक बाबड्याक भंय आसतलो कित्याक खंयसून एक गुळी सतरकाराक पळयना कसो काबार केलो तो जेणे आपले पयशे सगळे दिले तरी सुद्धा तो मेलो कित्याक अशें कितें आसलें राज खंय तेणें तेजें नांव घेतलेलें साखळेचे मॅडमचे कितें आसता न्ही अशें दिसता तशें नासता आनी म्हणूनच जग फसता कितलें जरी केलें न्ही पळय वयर बसला पळय न्हू ताका जाप दिवपाची गरज आसा ताका जाप दिवपाची गरज आसा आज आमच्या दोळ्याचेर पट्टी लायता तोंडाचेर आमचे पट्टी लायता कानाचेर आमी पट्टी लायता हे सगळे आमी अशें धांपतात अशें सगळें करतात पण तो पळय वर बसला तो कस्सो सोडिना 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात असं आज ना फाल्यां न्हू खंय तरी कितें नरी आसा पळय 2019 पासून हो भितूरले भितूर पयशे घेवन जॉबाचे हे ते करताले थोड्यांक कडसून पयशे घेताले थोड्यांक जॉब मेळटाले थोड्यांक मेळनासले तेंची ती दुखां बोटां बिटां पळय मोडल्या न्हू ते तुमी व्हडले रुद्रेश्वराच्या देवळान वचून भजन केलें जावं ताका देवाक भरपूर घातले जावं थंय आनी खंयच्या देवांनी खंय खंय गेले गोकर्णा गेले थंय देवास्पण केलें खंयच्या तरी देवळान गेले शिर्डीक गेले आनी खंय गेले म्हणून देवाक पांयां पडले ताका देवाक कितें दिलें म्हणून तुमचे पाप आसा न्हू ते कमी जायना मातशें रावता फाटीं पण पाप ते पापूच कोणाच्या माथ्यार तरी फातर दवरप आनी मी तो नवेच ही तुमची प्रथाच जाल्या कळ्ळें तुका आतां एसेंब्लीन तिका मेन सूत्रधार केलो वालोर तिका आतां हे दोळो बुके दिवपाचो इतले मिनिस्टरांक जे जालें ना हे निर्लज्ज मिनिस्टर हेंकां जे जालें ना ते पुजान साध्य करून दाखयले हेंकां जे जालें ना ते पुजान साध्य करून दाखयले वालोर दिवपाचो ताका खरो बरो येदो व्हडलो एवॉर्ड दिवपाचो बाये जे आमी करूंक ना ते तुवें केलो वालोर तुका म्हणून असलें खरें म्हटल्यार जावपाक जाय न्हू त्या पुजाच्या फाटल्यान आतां तेंच्यांनी कितें केलां की जे लोक बॉब मारताले दिल्ले पयशे परत दिया अशें जेन्ना म्हणून हें करताले पळय ताकाच लागून हे पुजाचें नाटक भायर काडलां आनी एसेंब्लीनूय तिका मेन सूत्रधार केल्या पण ताका आतां बाकीची जी आसा सवंगडी आनीक आसलेली 20-25 कितले तरी लोकांक धरलेले तुमी तेंचे कडेन ती मेन सूत्रधार ना का पुजा हिरोईन साखळेची मॅडमूय वांगडा पुजा हिरोईन कान मागीर अशें कितें आसा आनी म्हणूनच सगळें धापून दवरपाक लागून पुजाक उदकान धुकलून दिला मर मेल्या तूं अशें बी म्हणून कितें चल्लां काय कितें आपली पोळी भाजूपाक लागून दुसऱ्याचो तवो तापयता आनी मागीर शाणें जाता त्या पुजा आनी लोकांक जे लोक हे मिनिस्टराच्या सांगण्यान आयकोन तेंच्या बायलांचे सांगण्याचें आयकोन तेंच्या भुरग्यांच्या सांगण्याचें आसून अशें नाका जाली कर्मां करतात पळय शेवटी कोणाचेर येता पयले ते आपले हात फाफडून कुशीक सरता मरतात तुमी गव्हर्मेंट सर्वंटाची तीच दशा पंचायतीन पळयना आतां पुजा नायकाची तीच दशा पुजा नायक 2019 पासून कोणाक पयशे व्हरोन दिताले कितें करताले सगळे नाटक कशें फोन कितले दिसभर येताले वयताले अशें करको तशें करको हाडून दी गो हें दी मॅडम अशें जालें मॅडम तशें जालें हें अशें पळय करताले ते सगळे धापले गेले आनी मेन सूत्रधार पुजा जाली बरी गजाल आतां ह्यान फुडें लोकांनी कोणें विचारप ना थोड्या दिसांनी पुजा काडटले आनी खंय वचोन रावतले म्हणजे बॉम्बे बिम्बे ताका फ्लॅट दितले चल गो तूं थंय रावन थंय मातशें एक 5-6 वर्सांनी लोक बाबडे विसरतले मोबायल नंबर चेंज करून रावतले म्हणजे शेवटी नागीण पळय आसा साखळेची कोबरीण ती त्या कोबरिणी आपलो डाव साधलो आनी हांकां सगळ्यांक फोंडान घातले आनी काय